Jābūt insomļam, kājum korun jētām, visvas torun jētām, bāpamu kār jētām. Būr jābūt insomļam, kājum korun jētām, visvas torun jētām, bāpamu kār jētām. Atmjān sotān bāpam, uzun jētām tūkām, Atmjān sotān bāpam, Bosunke tautuka, atmian sotan bapa, bosunke tautuka, atmian sotan bapa, bosunke tautuka. Chizuk mode dorun, chizuk mu kargalun, chizuk Chiktum ravun bapa mu karietau. Chisuk mu de dorun, chisuk mu kargalun. Chisuk chiktum ravun bapa mu karietau. Atmian sotan bapa, busun ketau tuka. Atmian sotan bapa, busun ketau tuka. Atmian sotan bapa, Busunke tautuka, atmian sotan bapa, busunke tautuka. Bapachi, ani putachi, ani povidratmiachi, he navi. Amcha somya Jesu Krista chi kurpa deva tsomok ani povitrat mya tso ekvort tum che isove asu. Tum che isove asu. Priti cha bava boinano. Aaj taun amcha askarya bagyon tuje vaza che porbe chi otmik toyari ami suru kurta. ये आमचे पोरबेच्या समारंभाक नौ दिसांचे तयारेक एक मुखेल विषय आसा तो म्हळ्यार तुका जेजू कलायेन अणभवूं बाग्योन जुजे वाजाचे देखीन उर्बेवून गोवाय जावंक आमचे शीर राव आमच्या पवीत स्नाना वरवीं आमी क्रिस्तांव जाल्यांव आनी क्रिस्ताचे देखीन जियोंक आनी ताका गोवायकी दिवंक मोगान आमी जबाबदारी स्विकारल्या आयच्या पयल्या नोवेनाचो विशय म्हळ्यार आमचे क्रिस्ती जिणेंत सोंपतात असले जिविता पयनात आमचे शी राव हो विशय आमचे जिवीत बो करून आमची उतरां आनी कोरण्यो क्रिस्ताचे देखीच्यो जावंक उलो करता भाग्योन दुसरे वाजान जेजूक आपल्या जिविताचो मास केलो आनी आपल्या आख्या जिवितान आपल्या उतरांक कोरण्या वरवीं ताका साक्षी दिली ताचे देखीन आमी सोगल्यांनी आमच्या जिवीत आयज आमकां केल्ल्या आपोवण्यांक सोंपता तसलें करूंक जेजूक नीज गोवाय दिवंक फावो ती कृपा ह्या मिसांत मागुया हो नोवेनाचो पयलो दीस डियोसेजीच्या पवीत पुस्तकां सेवा धर्मीक आनी गरिबां गोरजीवंतांच्या वावरा खातीर भेटयला तेन्ना तांच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागतां तशेंच गोवा वेला आनी म्हापसा वाराधा पासवतूय आयच्या दिसा ह्या मिसांत मागुया प्रतिच्या भयणी बाबानो सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां ते पोरणी आयचो विशय आमची क्रिस्ती जिणेंत सोंपता तसल्या जिवीत तान आपयनांत आमचे शी राव म्हणगे आमचे जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणे मानून हाडूंक आमच्या जिविताचे चालींतल्यान आमचे वागणुकेंतल्यान आमच्या नेस्पांतल्यान आमच्या उलोवपांतल्यान ताका परगटूंक ताका गोवाय दिवंक आमकां आयचो सेवा धर्म उलो करता पूण कितलेच फावटी आमचे वागणुकेंतल्यान आमच्या उलोवपांतल्यान आमच्या नेस्पांतल्यान देवाक गोवायकी दिवंक ना देवा सोल्ली आमी पेल्यान सोल्ल्यांव ह्या आनी दुसऱ्या पातकाचो उगडास करून
देवा लगी अनेक आमेका लगी बोक्सणे मागुया। हाँ पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुम काम बाबा भिणींदो मसुकनी हांव चारून सांगता मोनान चितून तोनान चारून वायट आदारून बोरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो वोड अपराध। ह्या बसत भाग्यवंत सदांच अखवान मरे सगळ्यांक देव दिता आनी भोगता आनी तुम काम बाबा भिणींदो उशी खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनती करात म्हण प्रातूत मागता। सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं। प्रार्थुया ह्या वेळार आमच्यो गरजो बाबा मुखार दवरुया। तशेंच मागुया मारिया दोकारमो दायस आनी फामील जुजेवाजाची मजतीन आपले फामिलीक बरी भलायकी मागतात। तर तांचे खातीर मागतना आमचेय गरजो बाबा मुखार घालुया। देवा तुझ्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्कार्या सांज झुजेवाजाची देखीन आनी मुनियारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आशेच्या सिमापुर्यान पोरजळायली। तुज्या चाक्रान तुजे दैवीक उतार परगटलें आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले तुजे पुर्जेचेर तुजी दयाळ दीस घाल। ताचे मजतीन आमचो बाबाट अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वासी साक्षीदारां आमकां कर। आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तोकर देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक। बागीवन जुआवचे पयले चिटीवेले वाचप। प्रितीच्या न्हू कोण संवसाराचेर जैत व्हरता जायत? जेजू देवाचो पूत म्हूण सोत मानता तोच। आयलो तो जेजू क्रिस्त उदका आनी रोगता वरवीं आपूण आयलो म्हूण ताणें दाखयलें। उदकाचेच वरवीं न्हय तर उदका आनी रोगता वरवीं आनी आत्मो हाका गोवाय दिता। कित्याक आत्मो म्हणल्यार सोत। हाका तीन गोवायांची साक्षी आसा आत्मो उदक आनी रगत
आनी ह्या तेगायची गोवायकी एकूच मुनशाची गोवायकी आमी मानून घेताव पूण देवाची गोवायकी अदीक विस्वास फावो आसलेली आनी ही गोवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या जो कोण देवाच्या पुताचेर भावार्थ दवरता ताचे सोवे ही देवाची गोवायकी आसा जो कोण देवाचेर भावार्थ थेविना तो ताका फटकिरो करून सोडटा कित्याक जी गोवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या ती ताणें मानून घेवंक ना ही आसा ती गोवायकी देवान आमकां सासणाचें जिवीत दिलां आनी हें जिवीत ताच्या पुता सोवें आसा ज्या मनशा सोवें पूत आसा त्या मनशाक जिवीत मेळ्ळां ज्या मनशा सोवें पूत ना त्या मनशा सोवें जिवितूय ना तुमचे सोवें सासणीक जिवीत आसा कित्याक तुमी देवाच्या पुताचेर विस्वास दवरला हें तुमी जाणो जावच्याक इतलें हांव तुमकां बरयतां देवाचें उतर हें देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुजाल्या सगळीं म्हणुया सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुजाल्या सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुजाल्या सियोना तुज्या देवाची स्तुती कोर ताणें तुज्या दारवोंट्याचे आडामे घोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदैव केल्यात जबाब सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुजाल्या तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्ल्या सोवस्काय आनी पुश्ट गोव दिवन तो तुका दादोशी करता संवसाराचेर तो आपलें उतोर पाठयता सुडसुडीत ताचो सोब्द परगोट जाता जबाब सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुजाल्या जाकोबाक तो आपलें उतोर कळीत करता इज्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात जबाब सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुजाल्या उद्गाराक सगळीं उबी रावया सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं लुका परमोणे जेजू ख्रिस्ताचें शिव वर्तमान जेजू खंयच्या एका गांवांत आसतना कोडान भरलेलो एक मनीस आयलो आनी ताका पळयना फुडें धोरणीर ओमतो पडलो आनी ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो सायबा तुका खुशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता आनी जेजून आपलो हात सोडून ताका लायलो आनी म्हणलें होय म्हाका खुशी आसा तूं नितळ जा तेच घडयेर ताचें खोड नाच जालें आनी जेजून ताका आज्ञा केली कोणाकूच सांगिनाका पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हूण सगळ्यांक गोवायकेची खुणां दिवंक मोयजेसान फरमायलां तें दान भेटय
पूण ताची खबर अदिकूच गाजत वेताली आनी ताचें उतर आयकूंक आनी आपल्या पिडा रोगांतलो बरो जावूंक जोम्यांनी लोक येतालो. पूण तो खूंय खूंय एकसुरे सुवातेर वचून मागणें करतालो. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयचो विशय आमचे क्रिस्ती जिणेक सोंपता तसले जिविता पयणान आमचेशी राव. आनी आमी बरे भाशेन पयलें वाचप आयकलां जाल्यार क्रुसा विणे क्रिस्ती जिवीत ना. विदाउट द क्रॉस देर इज नो क्रिस्टियनिटी. मोगाच्या भाव भयणीनो, क्रिस्त आमकां उगडास कोत्ता आनी आयच्या पयल्या वाचपानूत आमकां मेळटा तीन वस्तू, आत्मो, रोगत आनी उदक. आनी ह्यो तीन वस्तू आमकां आनीक तीन शिगूण दितात क्रिस्ती जिवीत जिवंक. खेरीत भाशेन भावार्थ जसो आमी पळयतात शोधपोती उच्चारता हो खऱ्यांनीच देवाचो पूत शिपाय उच्चारता. बोरवसो जो आमी पळयता हांव जेजू कुर्सार उमकळटा आसतना आपले आवयक आनी जेरुजाल्याच्यो वस्तुऱ्यो ज्यो रोडटाल्यो तांकां दिता. आनी मोग कुर्सार मोरप जावन आसा एक मोगाची गुणा. आनी हे तिनूय शिगूण आयज आमी पयल्या नोवेनांत जुजे वाजाच्या आमी पयले नोवेन करता आसतना हे शिगूण जुजे वाजाच्या जिवितान पळोवया. जुजे वाज भावार्थ जियेता आनी परगोडटा. धाकटोच आसतना ताका सांतुलो म्हणटाले, कित्याक ताच्या भावार्थाक लागून. जेन्ना तो यादनीक जाता तेन्ना तो पळयता खंय तरी हो भावार्थ पावूंक जाय. आनी जाय ते तरेचे बेस घेवन तो भावार्थ लोकांक दिता, जावं तो पदराचो जावं दुसरे दुसरे तरेचे बेस घेवन हो भावार्थ भावार्थाचें जिवीत आपल्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक दिता. दुसरे सुवातेर जुजेवास बोरवोसो उत्पन्न करता. श्रीलंकेन आमी जाणात ते तापार पाद्री नासले आनी पाद्री यादनीक ना म्हणटकूच लोकांक संस्कारूय मेळो नासले. आनी अशें आसतना जुजेवास तांकां एक नखेत्र जाता. आनी हे नखेत्र बोरवोशांचें नखेत्र. तांकां गुप्ती मेसाची बॅट तो दिता, तांकां संस्कार दिता, तांच्या जिविताचेर नोदोर मारून तांकां बरें एक मार्गदर्शन दिता. जायती जाणां पातकान जियेतालीं, जायत्या जाणांनी भावार्थ सोडलोलो, जायतीं जाणां लग्न संस्कारा भायर एकठांय पातकान जियेतालीं. तर तांकां एका मानान आनी रेस्पेदाचें जिवीत, कुरपेचें जिवीत जिवूंक तांकां जुजेवाज आदार दिता आनी बोरवाशांची कीट तांच्या जिवितांत पेटयता. आनी तिसरे सुवातेर जुजेवाज मोग उपजायता. जात खात पळयनासतना दुर्बळ गरिबांक पिडा जाल्ल्या मनशांक तो पावता. आनी एके भाशेन जेजूचो हे मोगाचें काळीज तांचें सवें उकतें करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां आमी दर एकलीं क्रिस्तांव आनी आमच्या बावतिजमा वरवीं आमी क्रिस्ताक वय म्हणला, हें जिवीत आपणायलां. आमचें जिवीत जुजे वाजा भाशेन आमी मांडलां काय हाचेर आमचें लक्ष घालुया. आयच्या शुभ वर्तमानान परतून एक पावटी तीन शिगूण आमी गुतूंक मेळटात. पयले सुवातेर आमी पळयता भावार्थाची खुणां. पयलेच वळीन आमकां मेळटा खोडकार जेजूक पळयना फुडें दोरनीर ओमतो पडटा. सगले खालतिकायेन जेजूचेर तो भावार्थ दवरता आनी तो स्वत मानता हो देवाचो पूत आपणाक पिकोवणेचो हात लायतलो म्हूण. जेजूचे पांयांशी पडटा आनी एके भाशेन जेजूक देव म्हूण स्विकारता. आमी भावार्थी मनशां, क्रिस्तांव म्हूण लोक आमकां वळखता, पूण खरेपणी आमचो भावार्थ ह्या खोडकारा भाशेन घोट थीर आसा काय? आमी जेजूचेर विस्वास दवरतात काय? जायते आतां आमी पॅन्डेमिकान आसात, महामारीन आसात,
आनी असले सुवातेर आमचो भावार्थ वाडूंक आमकां एक बरें संदी एक बरी संदी भावार्थान जिविताक आमी व्यंग मारूंक केरीत भाशेन आमी हो भावार्थ आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक दिवन के बरी तूं जिविता जियेता ते लोक तुका पळयता आनी खऱ्यांनीच हीं जावन आसात क्रिस्ती भावा भयणां म्हूण जेजूक गवाय दितली भावा भयणां म्हूण तुका समाजान लोक वळखता तर असलें जिवीत आमी जिवुया. दुसरे सुवातेर आमी शिववर्तमानान बरवाशांची खुणां पळयतात जेजू खडकाराक आत लायता आनी तो बरो जाता. मोगेच्या भाव भयणीनो कोडान कुसलोलो जिवितान बरवसो सोडलोलो हो खडकार जेजूक मेळटा आनी जेजू ताका बरवसो दिता एक नवें जिवीत दिता बरवाशाची कीट ताच्या जिवितान पेटयता. आमचे सोरभोंवतणी जायती भाव भयणांनी बरवसो सोडला जायती भिरांतूय आसा कितें करचें कितें ना करचें हें सोजमना तेन्ना आमी बरवाशाची कीट तांच्या जिवितान घालुया. वो करून आमचे सगळे कडेन आतां फोन आसात पर्सनल मोबायल आसात तेन्ना खबर घेवन तांची कशें तुमचें जिवीत चलता हे पेंडेमिकांत कसलो तांकां आदार जाय तांची खबर घेवन हो बरवासो जिवितांक तांच्या आमी दिवंक वावरुया. आनी तिसरे सुवातेर मोगाची खुणां आखरेक जेजू ताका म्हणटा तुजें आंग याज्ञिकाक दाखयले उपरांत वच आनी तुजें दान भेटय एक्ट ऑफ चॅरिटी. मोगेच्या भाव भयणीनो हांवें सुरवातेकूच म्हणलां ते भाशेन जेजू कुर्सार मेलो आनी हो सॅक्रिफीस ताचो जावन जालो आमकां द एक्ट ऑफ चॅरिटी मोगाची खुणां. आनी आयज आमी घरा वेता आसतना ह्योच वस्तू आमी मतीन दवरुया हे तीन शेगूण खेरीत भाशेन आमी भावार्थान थीर जावुया कशे तरेन आमी थीर जातली तेरसाचे मागणें गोरेब्यांत आमी करुया खेरीतपणी आमी आमच्या भावार्था विशीं शिकोया पवित्र पुस्तक वाचुया आनी आमी जाणा आतां सगळीं भुरगीं घरांत सावन शिकतात तर आमचोय एक खार्य जाता तांकां दोतोन शिकोवंक गोरेब्यांत तर हो आमचो भावार्थ आमी आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांच्या जिवितांत केरीत भाशेन आमच्या कुटुंबाक आमी वाटुया. दुसरे सुवातेर आमी भरवसो दिवया पाप सायब फ्रांसीस आमकां म्हणटा आमी क्रिस्तांवां भरवशाची क्रिस्तांव म्हूण आमकां कश्ट पडत दुमाळो दीत आनी कोण कोण आमचेर धर्माचे भेदभावाक लागून फातोरूय मारीत तेन्ना आमी भरवशान जिवया क्रिस्तांवपण आमचें सोडचें न्हय न्हय म्हणून आमी आमचो भावार्थ जेजूचेर साकून पयस दवरचो न्हय हांगा तुवें धांवचें न्हय पूण ही जावनी आमकां संदी जेन्ना आमी पिडापीठ सोंसतात वो क्रिस्तांव धर्म पिडापीठ सोदता तेन्ना भावार्थान बोरवशान आनी मोगान रावंक आनी आखरेक आमी मोग जावया मोग करप आमच्या उतरांनी आनी कोन्यांनी दाखोवंक जाता पूण आमचें जिवीत आमी मोगाचें जिवीत करुया. आनी एके भाशेन आमकां दर एकली भाव भयणां जीं कोण पळयतात तीं खऱ्यांनीच म्हणूंक जाता हो क्रिस्ताचो पाटलावदार. तर ह्या मिसा बलिदानान आमी तीच कुरपा जेजूच्या मोगान जिवंक जेजूचो मोग दुसऱ्यांच्या जिवितांत शिंपडावंक आमकां मागुया. सगळीं उबी रावया. झुजेवाजाचें जिवीत मोगाचें भावार्थाचें आनी बरवसो दितलें जालें हें आमी प्रवचनान आयकलां तर असलें जिवीत आमचें जातलें जाल्यार आमकां मागण्याची गरज जशे परी झुजेवाज जायतो वेळ मागण्यान सारतालो. आमचेंय जिवीत मोगाचें भावार्थाचें दुसऱ्याच्या जिवितान बरवसो हाडटलें करूंक कांय मागणी बापा मुखार घालून आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमचे पवीत सभे पवीत सभे आनी धर्मीक फुडाऱ्यांक पासत मागुया. पवीत सभेच्या वडिलांनी
आपल्या बेसा प्रमाणे आणि ताका सोबतात असले आपले क्रिस्ती जिवीत जिवंक आणि ह्या पोयणांत तेंच करूंक आपले पोरजेकूय तसली वाट दाखोवंक तशेंच बाप सायबान घडून हाडलोले परिशदे वरवीं पवीत सभेंत एकचार सहभागेलीपण आनी मिसांव अदीक फळवंत जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी वडिलां पासत मागुया. तांणी धर्मा बाबतींत उक्तेपण दाखोवंक आनी आप आपलो धर्म पाळूंक सगळ्यांक सोत्या दिवंक तशेंच रोखडेंच आमच्या गोंयांत वेंचणुको जावच्यो आसात तेन्ना विवेक मनान आनी शांतीन त्यो जावन बरे आनी सात्वीक फुडारी निवडून येवन नितळ सरकार देवान आमकां दिवंक त्याच बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. दिओसेजीन चलतेल्या कांय वावरां पासत मागुया. पवीत पुस्तकाचो सेवा धर्मीक आनी गरिबां गरजेवंतांचो वावर नेटान चलूंक आनी ह्या वावरांत जबाबदारी आसलेल्यांच्या कार्यांतल्यान क्रिस्ती जिविताक सोंपता आनी फायद्याक पडटा तसली सेवा दिवंक वावरूंक आनी तांच्या वावराचेर सुभा आशिर्वाद पडूं म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमा समेस्तां पासत मागुया. आयज गोवा वेल्या आनी म्हापसा वरादा पासत आमी आमची मागणी उबारतना ह्या नव्यानाक हाजीर आसलेल्यांचेर ह्या वराड्याच्या गोवळ्यांचेर पोरजेचेर आनी तांच्या गोवळीक वावराचेर भाग्योन झुजेवाजाचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक तशेंच कोवीड-19 पिडा आनी हेर आमचे वेले वायट निवार म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. कोण वल्या बापा, कांय खालती मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान आमच्या फायद्याक पडटा जाल्यार ती आमकां पावती कर. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. उंड्या सोऱ्याची दाना बापाक भेटयताना आमचे सुख दूख वावर धंदो सगळें आमचें जिवीत आनी खेरीत भाशेन आमची क्रिस्ती जीण देवाक भेटोवया आनी गीत गावया बापाक मानना. Mokal Bappa Manun Tuge Mokal Kelli
म्हज्या भिनी बाबानू मोच्यांनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार दिवपाक मानता तसलें सा म्हण मागात. भोव मोगाल बापा, सांज उजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्काराच्या मानांक तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर कोणवालायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सोर्कीचें जेवण खाण करूं दी. नितळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमच्या दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं अशें जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं सर्वेश्वर तुमचे सोफे आसू आमची का हलसा उबारूया आमी ती सर्वेश्वर स्वरा कामच्या देवाक दिन वाहासूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी सासणच्या देवा सर काली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजे वाज या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करून तुजे पवीत सवेक तूं फावो करताय ताचे पुण्यावो जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय देखून देवदूता आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश मरून सुसूक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स
नव्या आनी सासनी कोरोराची हेरोगोत पाकाची बॉक्सणी मेलछा तुमची पासत आनी समेस मुंचा पासत ते वारुतली ये मुझा उगडासा कुरात बाबरताचो गोट पोर गोट हुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येलोलो बापा जेजू चा मरनाचो आनी पुनो जीवन पणाचो आमी भक्तिपणी उगडास कोत्ताऊ आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणेची काल तुका समोरपिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रिथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीन बापा फिलिपनेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गां बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची आज ह्या नोव्हेनांत वांटो घेतल्यांची आनी आमच्या म्हापशेंच्या आनी गोव्याल्या ह्या फिरगोजेंतल्या भाव भयणांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाची माये सांगाती बागेवन झुजे तिचो पोती बागेवन तर्म दुता बागेवन झुजे वाज आनी सोर्फ काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचेजू सांगता त्याचे सुताय मोहित्रात्म्याच्या एक पण सोरपोदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेसून शिकयलेलें प्रार्थन म्हणटना आमचो बाबाट थिरावूंक एकामेकाचो मोग करूंक दुसऱ्याचें जिवीत बरवस्याचें करूंक आमकां कृपा मागून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन म्हणुया आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताल्लीन पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां अनिवार सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां अनिवार दया करून ह्या जिवितांत संवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलो दिन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आखातांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबडताची दीस घाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ तो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सस्नांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिले संसाराचे पाप कटले आमची काकलूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप कटले आमची काकलूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी
ही देवाची शैली संवसारे पाप कटती या शैली जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी पोवीत कुमिन्याव तयार जाला जेजूक तुमच्या मोऱ्यांत घेवन येतले तुमी आसात थंयच रावची पाद्री व सिस्टरी कोदेलांच्यो चार वडी आसात तांचे मदल्यान चलत दोनूय बाजूनी पवित्र कुमिन्याव वाटीत फुडें वेतली म्हणटोच हात मातसो अदिकूच भायर काडचो पवित्र कुमिन्याव फकत हातार घेवचो दुसऱ्या धर्माची कोण भाव भयणी आसात जाल्यार पवित्र कुमिन्याव घेवचो न्हय पूण बसुनूच रावचे म्हूण मागता फुडारी दाखयतात ते मांडावळीन कुमिन्याव घेवचो म्हूण आमी विनोती करता जेजूक आमच्या काळजांनी घेताना भावार्थान आनी सगळे भक्तीन ताका शिवया ह्या वेळार गीत गावया म्हज्या जेवणाक येयात कुमिन्यावाचें गीत गावचे पयलीं आमी सगळीं आत्मीक भाशेन जेजूक आमच्या काळजांत आमी नमस्कार करया आमच्या युट्यूबाचेर जावं आमच्या मोबायलाचेर आमी पळयता मिसाचे भेट वांटोंक येता मिसाचे भेटेन हे आत्मीक मागणी आमी करया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवोंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास रगत म्हज्यान शिवोंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आयिल्ले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सुशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका आमेन मोच्या जेवणा येयात बाबोन कोशी बोसा मोच्या कोडी रोगतां कोशी दादो साया मोच्या जेवणा येयात बाबोन कोशी बोसा मोच्या कोडी रोगतां कोशी दादो साया जेसू जेसू जिवीत तुझे जावं दी जिवीत आमचे Jesus, Jesus, jivit tujhe, jivit tujhe, saavdi jivit amche. Undo modun vata, जीवन बरोवन वचा तुमी चुंडो साया दुसऱ्यांक जीवन बरोवन उंडो मोडून वचा जीवन बरोवन वचा तुमी चुंडो साया दुसऱ्यांक जीवन बरोवन जेजू जेजू जिवीत तुझे जिवीत तुझे सावदी जिवीत आमचे Jesus, Jesus, jivit tujhe, saavdi jivit amche. Mujhe kudi vangda, तुमचे घेवन दिया मोच्या रोगता वांगडा तुमचे पियोंक दिया मोचे कुडी वांगडा तुमचे घेवन दिया
मुझा रक्त वांगडा तुमचे पियों दिया जेजू जेजू जीवित तुझे जाऊं दी जीवित आमचे जेजू जेजू जीवित तुझे जाऊं दी जीवित आमचे सुगली उभी रहुया प्रार्थुया सुर्गिंचा बापा सान सुजे वजा मान दिवन याईचा नवेनाचा दिसा संतोसान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुझे दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडूं नवें बोड आनी नवी उमेद आमकां दी म्हण आमी विस्वासान मागता हे पुरी तुझ्या भक्ताची देख घेवन आमच्या बाबा भयणीची सोडवणेचो उस्को धरून शुभ वर्तमानपूर घटूंक धिरान आमी फुडें वचो शिकोर तुज्या पुता चेजूचे नांवी मातशी बसुया बाबा भयणीनो पुलीस सुवातेर म्हजी खुशालकाय पुरगोडटा आनीक एक वर्सान देवान आमकां ह्या पवित्र जाग्यार एकठांय केली सुरक्षीत सांबाळ्ळ्यांत आनी तो सांबाळटलो 9-10 दीस पासून तो आमकां राखतलो आनी सगळें आमचें बरें जातलें म्हूण आमकां खात्री आसा आदी फुडेंच आमी खुशाल जावन देवाक तुमचे बरोबर दिन वाजतांव आनी एक म्हजी खुशालकाय हांव पुरगटूंक सोदतां आयज आमचे मदें म्हापसा वारात द डिनरी ऑफ म्हापसा आमचे मदें आसात आमचे प्रतिनिधी तांकां केरीत भाशेन आमचे मदें आयल्यात म्हूण आमी दिनवासतांव जावं आमचे पाद्री भाव सुमार हांगा 7 जाण आसात मोट भाशे आयल्यात लोक हिंका आयल्यात आनी हेरां भाव भयणां तांच्या आसण्या पासत आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटांव तांचे मदें थोडीं बोटां दाखयतलो म्हणल्यार आमचो एपिस्कोपाल विकार आसा नॉर्थाचो फादर डॅनीस फेर्नांडीस मागीर आमचो ह्या वारादाचो डीन आसा फादर कायतान फेर्नांडीस आनी मागीर सगळ्यांच्या नांवां सांगिना पूण आतां गुरुजीचे ते सांगता मुखेल यादनीक जो आमकां आमचे पासत मीस भेटयला फादर वालेरियानो आंद्राद सो कांदेलारिया कोपेलाचो कोपेलांव आनी जे आयज प्रवचण केलां तो आमचो पाद्री भाव पाद्री आल्फी डिक्रूज पोर्रेचो पातकूर एम आय रायट पोरवरी सॉरी पोरवरीचो पातकूर थंय तुमी पळयतात आनीक एक पाद्री आमचो आसा ताणें गायन मंडळ तयार केला हें म्हणून कयतालो हांव पोर्रेचो पातकूर पाद्री जॉन आल्बानो फेर्नांदीस ताका आमी दिन वाजतांव आमकां आदार केला ही मिसाचे भेटीन बरे भाशेन वांटो घेवंक आनी जायती जाण तुमी तरेकवार फिरगोजाची जे आमच्या डिनान त्रास घेवन ह्यो जबाबदाऱ्यो दिल्यात सेवाधर्मीक भाग तुमी केल्यात तुमकां सगळ्यांक हांव शाबासकी दिता देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या एपिस्कोपाल विकाराचेर बरोबर आनी तुमच्या डिना बरोबर तुमच्या सगळ्या पाद्री बरोबर इल्लोसो वेळ तुमचो हांव घेता आमच्यो सदांच्यो गरजेच्योच कळवण्यो करूंक नवेनाच्या दिसांनी म्हणजे 7 ते 15 पर्यंत मिसां हे भाशेन मांडलेलीं आसात सकाळीं 6:30 आनी 9:15 हे 9:15 ची मीस रोमारीची मीस
सांजे 4 वाजता एम बी रोमर रिचेंस मिस आनी मागीर 6 वाजता इंग्लीश भाशेन. आयतारच्या दिसा आमकां एकूच आयतार मेळटा हे नोवण्याच्या दिसांनी जानेराचे 9 आनी थंय मातसो इल्लोसो दुसरे भाशेन कार्यक्रम आसा. सकाळीं 5 वाजता 6:15 7:30 आनी 9:15 हे दोनूय भाशेन रोमारीचे मीस आनी केरीत भाशेन जाणट्या आनी पिडे बोंदा खातीर भेटयल्लें मीस हें. आनी मागीर सांजे 9:00 हेरां दिसांनी मिसांची पद्दत आमी पाळटात तशीच आमी ह्या मिसांनी पाळटल्यो. दोबाजीक पोरबे दिसा जानेराचे 16 मिसाची मांडावळी भाशेन आसा. सकाळीं 5:15 7:30 8 आनी दोबाजीक पोरबेचें मीस 10:00 सांजे 4:00 आनी निमणे मीस 5:30 जें इंग्लीश भाशेन जातलें. सोदांचे भाशेन नोवेनाच्या दिसांनी तशेंच पोरबेच्या पोरबे दिसाची कांय विचून काडली सगळींच न्हय विचून काडलेलीं मिसां लोकां पासत बावडत्यां पासत आमी लायव्ह स्ट्रीम कोत्तेले. 3 मिसां त्या युट्यूबार खरें म्हणल्यार आतां पासून पळय रेकॉर्डींग जाता आमची डायोसिजन वेबसायट आमचे मदीं आसा. हे भाशेन रेकॉर्ड करून समटायम इट्स लायव्ह समटायम इट्स रेकॉर्डेड एन्ड देन शोन ऑन द युट्यूब. सो हे भाशेन आपआपली पद्दत पाळून ते आमकां ही मिसां दाखयतात कित्याक आमी जाणात बाबा म्हणून आमी आजून बरी जावंक नात म्हणगे आजून आमची सुरक्षाय ना 100% देखून आमी असल्या वस्तूंचो वापर करून आमच्या घरच्यांक हे मीस पावयता म्हणटच ताचो आमी फायदो काडचो म्हण हांव तुमचे लागीं विनंती करता. बागुंजुजेवाजाचे वर्सावळीचे कालेंदार हांगा मेळटात आनी आमचे सांतवारींतूय मेळटात. मातशे घेवचे म्हूण मागता कित्याक ते चुकय नाकात घेवंक चुकय नाकात अशें आमकां गिरायक म्हूण खरें म्हळ्यार तातूंत कांयच आमकां प्रोफिटूय ना. आमी खरें म्हणल्यार कॉस्ट प्रायस पडला ताचे वर सोकला विकता पूण आमकां हुस्को तुमी ताचेर कितें आसा तें वाचलेलें दुसऱ्यांकूय शिकयलेलें आनी ताचो वापर केल्लो ह्या मनान आमी बऱ्या मनान तुमकां सांगता तें घेयात म्हूण आमच्या स्टॉलांत ते मेवतात. नोवेनाच्या दिसांनी ते पोरबे दिसा पर्यान बागेवन जुजेबाजाची सांतवार सांकवाळ लोकांक उक्ती आसतली. सांताचे मुर्तीचो पयसूच रावन उमो घेवंक वो बॅट दिवंक सकाळीं 7:30 ते 1 आनी सांजे 3 ते 7. आतां तुमी जाणात बाबा बुडिनो आमी सांकवाळ आसा आनी सांकवाळचे इगोरजेचो पादविगार म्हाका सकाळीं सान ही एक कळोवणी कर म्हूण मागत आयला आनी जेन्ना तो आसलो तेन्ना ताकाच हांवें कर म्हणलें ती ताची बरी कळोवणी देखून आतां तो ना म्हणटोच ताणें म्हाका सांगलां ते भाशेन ही हांव कळोवणी ताणें आसा तशी सांगल्या ती हांव तुमकां कळीत कोत्ता. 2 उतरां ह्या जाग्या विशीं तुमकां खबर आसतली हो जागो जंय बागेवन जुजेबाजाची नोवेना आनी फेस्त जातात तो जागो आमचे सांकवाळचे इगोरजेचो. ह्या जाग्या सरभोंवती 7 भाटां आसात जंय तुमची थोडी जी मोटरां गाडयो तुमी पार्क केल्यान ती बसून हीं सगळीं भाटां सांकवाळचे इगोरजेची. कांय वर्सां फाटीं लोक हे सगळे जागे आपल्या ताब्यांत घेवंक सोदतात आनी हाचे विरूद्ध आमी कोर्टीन झुजतां कोर्टान झुजतां. ह्या लोकांच्या कोर्टान वो कोर्टीन कांयच धरना म्हणटोच आतां हो लोक धर्माच्या नांवान लोकां मदें फुटी आनी झगडीं लावंक सोदतात. हाचें उदाहरण म्हणल्यार आमी आतांच कांय फाटी ह्या जाग्यार पळयलां. तर तांचे नुस्तें मांडणेक बुलोना जावंक आनी सोत कितें तें जाणून घेवंक आनी मागण्याच्या आदारान हो तोंडो सुटावो जावंक देवाचो आदार आमी मागुया. हे मनान धरून ह्या जाग्यार जानेराचे 23 थावन फ्रॉम 23rd of this month ऑनवर्ड्स दर आयताराक कॅरिजमॅटीक प्रेस सर्वीस आनी मीस जातले सांजे 3 ते 6. आय सेड फ्रॉम दॅट संडे ऑनवर्ड्स इट्स नॉट जस्ट दीस संडे पूण 23 सुरू करून फुडल्या सगळ्या आयताराक हो प्रेस सर्वीस हांगा जातलो आनी भाशेन ही कार्यावळ घडून हाडल्या. नोवेनाच्या दिसांनी
आमकां कोणूय हे भाशेन वाचप करूंक वा बावडत्याची मागणी करूंक येता जाल्यार आमकां खुशालकाय भोगता. देखून फाल्यांच्या मिसाक कोणूय सुरवातीची उतरां वो वाचपां वो बावडत्याची मागणी करूंक सोदता जाल्यार ताणें आतां पासून मीस जावन आपलें नांव दिवंक येता. वो फाल्यां मिसा आदीं मातशें येवन साक्रिस्तीन नांवां दिवंक आमचे सिस्टरीक मेळचें म्हूण आमची विनंती आसा. देव बरें करूं. उबी रावया. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. उपकार करून तुमी म्हजे पाटल्यान हे मागणें म्हणचे. बागीवन झुजे वाजाचे नोवेना मागणें. मोगाळ बापा, तुझ्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या अजापानी तुझ्या उतराचे बी मनशाच्या काळजांनी वोंपले. ताच्या पावलार पावल दवरून तुझ्या सेवका भाग्यवंत झुजे वाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आणि अंकवार मारियेच्या आश्रयाखाल आपल्या अख्ख्या जीवितांत बऱ्यो कोरण्यो केल्यो आणि आम्ही सगळ्यांनी तुझ्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्यवंतपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हण दाखवले. असल्या वीराच्या जीविताचेर तुझो शिक्को मारून पवित्र सोबेन ताका सांत म्हण मानून घेतलो. देखून आम्ही संतोषताव आनी ताचेच मोजतीन आमकां हो उपकार फावो जाव म्हण मागतांव. ओगीच रावून तुका जाय तें माग. हे मागणें आमी करताव क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद घेवन आमी घरा वेताना भाग्यवंत झुजे वाजा भाशेन बरी आनी सोंपता तसली क्रिस्ती जीण आमी जिवया. गीत गावया झुजे वाजा आमच्या बाबा. Bhagivon salya amcha bava vinutyam tuji mozot bavoy sakshi dium jesu bava bosu urben boram kam kazagoy zuse vaza amcha bava tuje pasot argamoy ma Bapak Jesu, povitak mia, arga moi ma, sasna, sasna. Zuse vaza, amcha baba, tuche pasot, arga moi ma. Bapak Jesu, povitak mia, arga moi ma,